मी कितें करता गे? आगो दिश्टी पडटा गो तुका हांव मामी दिसता तुका हय कितें करता तूं? दिसना तुका लाकडां लागीं करता ते तुका दिश्टी पडना हांव लाकडां लागीं करता ते आनी म्हाका मामी म्हणटा हय गो तुका दिसना हांव लाकडां लागीं करता ते लाकडां येयला आनी ती लाकडां हांव लागीं करता लाकडां कित्याक गे व्हरताय ती? आगे लाकडां कित्याक व्हरता म्हणटा तुका खबर ना गॅस आतां मेळपाचो ना तो एसएमईन कितें बोवाळ चल्ला सबंद वर्ल्डाक कितें बोवाळ चल्ला तें तुका खबर ना कितें जाता तें नाका जाल्यार उलयनाका आतां खंय मुगो तुका सांगता यो अशें रा पयलीं म्हाजी लाकडां लागीं करता कोणी ना जाल्यार दुसरो लोक येय आनी ही म्हाजी सगळीं लाकडां व्हरात ती पळय ही लाकडां आतां हांव लागीं करता कळ्ळें तुका कितें आसा मुगो आतां खंय मुगो वर्ल्डाक इतले व्हडली झगडी चल्ल्या पळय हे सगळे गॅस पेट्रोल हे सगळे आमी आउटसायडसून इनसायड हाडटा पळय ते सगळे काबार जावपाचे आहा म्हणून आतां पासून हांव तयारी करता तुका खबर आहा न्ही कोरोना वेळार कितें जालें तें कोरोना वेळार कितें जालें जाणां मुगो कोरोना वेळार कितें जालें की सिलिंडर ऑक्सिजनाचो सिलिंडर आसलो तो पयलीं आमच्या खबर ना तुका भिवपाची गरज ना तेणें कितें सांगलें ऑक्सिजनाची आमकां कांय कमी ना आमची गोंय आसा ते ग्रीन आसा आनी आमकां रेड येवचें ना आनी आमचे कडेन भरपूर कोटा आहा म्हणून पूण मागीर पळयलें मुगो हॉस्पिटलान कितें जालें तें हॉस्पिटलान कितें जालें तें खबर आहा मुगो सगळे सिलिंडर आसले ते आमदाराच्या आनी आमदाराच्या सयऱ्यादारांच्या घरांनी सिलिंडर पावले आमदाराच्या घरादारांनी सिलिंडर पावलो एकटो आमदार तरी हॉस्पिटलान एडमीट आसलेलो गो हय सगळे पब्लिकूच थंय एडमीट आसलेले आनी त्या लोकांक बाबड्याक सिलिंडर मेळना कसल्या ऑक्सिजन मेळना कसलें लोक बाबडे मेले म्हणून हांवें कितें चिंतलां खबर आसा आतां पासून तुज्या भाटान येयलें म्हणून रागार जायनाका बाय कितें आसा तुका भाटान देवाच्या कृपेन भरपूर लाकडां सरकारान सगळें रान काबार केलां न्हू म्हणून म्हाका ह्या भाटान तुजी इल्ली लाकडां दिसलीं हांव इल्ली ती लाकडां व्हरता आनी कितें आसा म्हाका च्या करूंक पिवंक जाय शीत इल्लें पेज रांदूंक जाय अशें कितें तरी बेश्टी पेज तरी रांदून जेवंक जाय म्हणून आतां हांव तुका सांगता ही लाकडां हांव व्हरपाची तयारी करता पळय आतां ह्या लाकडांक हांव व्हरतलें आनी म्हाका जाय ते बरो बांदता बाय आमी पयलीं लाकडांक वयतालीं आमी लाकडां हाडटालीं आमकां सिलिंडराचे गॅसीचे कांय पडोंक नासलेलें आमकां कांय एक पडोंक नासलेलें सिलिंडर नाका आसलो आमकां आमी रानाचे एप्रील मे म्हयन्यान आमी सगळीं लाकडां बिकडां तयार करतालीं मुळी पडटा सगळें शी ह्या सरकारान आमकां कितले कसले दीस जाले दाखयले गो बाये शी ह्या सरकारान नाका तशी दीस दाखयले बरो कितलो चड गो बाये जालो बरो जालो चड आतां बाये हांव वयता तुका खबर तरी आसा ह्या सरकारान आमची सगळ्या वाटेन वाट लायल्या ह्या सरकारान कांय दवरूंक ना आतां तो 15 दीस पळय सिलिंडर 15 दीस सारके भरपूर कोटा आहा म्हणटा सिलिंडराचो आनी सडनली म्हणटा कांय ना सोंपले म्हणटा लोकांनी व्हरोन व्हरोन आरे तूंच आपल्या घरान व्हरोन कितले दवरले आसतले कोण जाणा सगळे एमएलएनी मिनिस्टरांनी तेजे मेवणे कोवणे सगळे आहा पळय सयरी दारी आनी तेंचे व्हडले व्हडले ऑफिसर आहा पळय सयऱ्यादार तांकां मेळटले तुका आनी म्हाका मेळपाचें ना आमी रडपाची ताका लागून बाय इल्लो इल्लो भरो तुज्या भाटान येयले म्हणून रागार जायनाका बाया आतां त्या कायतानाच्या भाटान वयता 4 पिराडे मागता तेजे कडेन आनी ते पिराडे व्हरोन दवरता रस्त्यार तुका खबर आहा न्हू ते नाल्लाचे बोणे आडसरां पिवन लोक थंय उडयता ते एक साकभर व्हरोन दवरता ते एक साकभर व्हरोन दवरले जाल्यार ती इल्ली उजो घालून उदक तरी तापोवन न्हांवंक मेळटलें तेतून म्हण रांदूंक मेळटलें पिराडे वेल्यार भात उकडूंक मेळटलें असलें सगळें बाये करचें पडटा करुया कितें सरकाराच्या पडला पड ही आमची परिस्थिती हाडली हे भोऱ्याक आमी पयलीं वयतालीं भुरग्यापणान आतां आमकां तेणें पयलीं आमचे पयलीं पासूनचे खंयच्या रानान सुद्दां तेंच्यांनी कितें दवरलां गो हय खंयच्याच रानान तेंच्यांनी कितें दवरना अख्खें रान काबार केलां मुगो अख्खें रान काबार केलां खंयी वच लाकडां दिसना जमिनूच दिसता
लेवल दिसता जमीन खंयची बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंग दिसता बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंग दिसता आणि सगळे बिल्डिंगे बांदून आमकां कांयच ना म्हणून हळूच म्हणून तुज्या भाटान येयले का रागार जायना गा बाया म्हाका मातशी गरज आहा न्हू म्हणून आमी व्हरता लाकडां देव बरें करूं बाय तुका आतां कांतानागेर वयता बाय पिराडे एक 4 व्हरता आनी मागीर जालें मागीर लाकडां वताय पळय ती आमकां नाका गे लाकडां सगळीं लाकडां ती सरकारान काबार केल्यान आनी आमकां कितें गे आमकां लाकडां जाय ताका लागून आमी दवरल्या ती आमकां लाकडां यूज करपाक तूं लोकडां दवर थिंगा जमनीत दवर आनी चल आगो तूं सरकाराक वोट घालूंक ना गो तुवें सरकाराक वोट घातल्या मगो म्हणूनच हे सरकार येयला खबर ना तुवें सरकाराक वोट घातला म्हणून सरकार येयला हो नाजाल्यार कितें आतां सरकारान काबार केला इल्ली तुज्या दारांतली लाकडां व्हेल्यार तुज्या पोटान कित्याक जळटा पळय एकूच सांगता तुका हांव एकदांच येयला पयल्या फावटी येयला हेज्या पयलीं हांव तुज्या भाटान येवंक नासलें हांव तुका ना जाल्यार हळू गुपचूप रातचें येवन चोरून व्हरूंक शकतालें पूण हांव येवंक ना पळय सरकारान तें काबार केला म्हणून तुजे भाट हांव काबार करूंक येवंक ना एक बरो घेतला मगो पळय मगो हो तुका दिवं आनी हांव कितें करूं चल तूं म्हाजी कंप्लेन करी जाल्यार हांव सरकाराचेर मागीर कंप्लेन करता आनी कितें करूं व्हरता आतां बेश्टी रागार जायनाका तूं जायत जाल्यार 2 दीस आमगेर जेवपाक यो फाल्यां सरकार पळयतलो तूं लाकडां आमच्या भाटान थान वता फाल्यां सरकाराची नदर म्हज्या भाटाचेर पडटली आनी सरकार हें करतलो म्हज्या भाटाचेर हिंगा आगे बाय हें मात्र सारकें सरकार तुजे भाट व्हरतलो तूं कांय भिनाका हें तुजी फक्त 4 लाकडां व्हेला सरकार तुजें हें भाट कशें व्हरचें ना आगो जायते लोक आतां सुदारल्या लोकांक कळटा आतां कोणाकूय जमीन दिवची न्हू म्हणून आपली आपली जमीन सांबाळची म्हणून तूं सरकार हांगा येता दोके मोड गो तेजे कोण येता गो तो प्रॉपर्टी मालक प्रॉपर्टी येता तो प्रॉपर्टी घेवपी तो येता ताका चपलावन हाण गो हांव 4 लाकडां व्हरता आतां जावं देव बरें करूं तुका चल चल हळू फुडें चल केसीक लागून लागलेली लायन लोकांक उत्सूक आहा सरकारा कडेन कथा आसतो लोकांना रान तर काबार केलाच सिलिंडर खंय बंद दवरता तुका खबर ना ताची विकृती